8 दिसांनी सगळे क्लीन करून घासून बी ड्रमाक क्लीन करपाची, कित्याक ती जराळेची तांतयां तांकां दसून रावता ड्रमाच्या सायडीनी। सो ह्यो सगळ्यो घरातले मेन किचनातले उदक आसा ते 8 दिसांनी क्लीन करून सगळी ड्रमाक क्लीन करून पुसून मागीर परत भरून दवरपाची। सो कित्याक असल्यो जराळी मेन तातूंत तांतयां घालूं शकता। आनी अगर कोणाक अशें जर सिम्पटम्स आसा लायक जोर येवप, 3 दिसांकून वयर जोर आसा कितें आसा जाल्यार रोखडेच बेतके येवन टेस्ट करून घेवपाचे। सगळे आमचे मलेरिया डेंगी टेस्ट सगळे फ्री जाता। तशेंच आतां आनी एक आयला झिका व्हायरस म्हणून, तो बीन डेंगी आनी चिकनगुनिया जी जराळ जाता तातूंत पसरता, तसो तो झिका व्हायरस म्हणून आसा पळय तो त्या जराळ्यान पसरता। सो ते आमी प्रिकॉशन घेवचें पडटलें आनी सगळे जर ब्रिडींग सायट्स कितें आसा जर साचिल्लें उदक आसा तें क्लीन करून काडपाचें, ही आमकां तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा। गोंय सरकारान एक मेमोरंडम काडलेलो आसा की सगळ्या पंचायतींनी की अशा तरेचे ड्रायव्ह सगळ्यांनी घेवचे, कारण आयज पावसाळो ऑलरेडी सुरू जाल्लो आसा आनी पावसाळ्यान जेन्ना कशें आसता की जेन्ना उदक खंयसर साचता किंवा उदक खंय उरता थंयसर जळारी मॉस्किटोज जावपाचे खूब चान्सीस आसता आनी अशें न जावचें म्हणून हो क्लिनलीनेस ड्रायव्ह आमी सगळ्यांनी घेतलेलो आसा। आयज प्रत्येक मनशाची जो घरान रावता, बारीक भुरगो म्हण किंवा व्हडलो जाणटो म्हण नेणटो म्हण, तेंची सगळ्यांची एक जबाबदारी आसा की अशा तरेचो मॉस्किटोज तयार न जावचे म्हणून तेंच्यांनी कितें करपाक जाय, त्या खातीर आयज हो ड्रायव्ह आमी आयज घेतलेलो आसा। आमची मॅडम डॉक्टर आसा ती सगळ्यां सविस्तर तुमकां मागीर सांगतलीच, पूण एक सगळ्यां कडेन एक हांव विनंती करता की तुमच्या जो घरा भोंवणी जे भोंवतणी जे तुमी उदक जे साचता किंवा आयज घरान जे फ्रीज आसा किंवा आनी कितें कितें आसता तेजेर उदक पोना उरता, तें उदक जेन्ना पोना उरता तेका जेन्ना साफ करिना पळय न्हू तेन्ना त्यो खुबश्यो जळारी थंय तयार जाता। आनी आयज 2 मुख्य डिसीज म्हणजे एक मलेरिया आनी दुसरो म्हणजे डेंगू, हे आमकां जावचें न्हू किंवां हे पसरचो हो रोग पसरचो न्हू म्हणून कांयश्यो गोश्टी आयज आमी सुरवात केल्ली आसा। आयज म्हाज्या वार्डान म्हणजे जायडवाडाच्या वार्डान आमी आयज घेतलेले आसा। तेन्ना सगळ्यां कडेन एक विनंती आसा हांगा सगळे लोक आसा सगळ्यांनी बऱ्या तरेचें हेल्थाक कॉर्पोरेशन करचें, हेल्थ डिपार्टमेंटाक बऱ्या तरेचें कॉर्पोरेशन दिवचें आनी हो जो ड्रायव्ह आसा तो सक्सेसफूल करचो। परत एकदां सगळ्यां कडेन मागणी करता की तुमी जे घरा भोंवणी जे तुमची एरिया आसा, कारण अजून पासून कांय तश्यो केसीस आमकां मेळूंक ना अशें म्हाका तरी म्हाज्या लक्षान येयल्लें आसा, पूण अशें दिसता की न मेळच्यो म्हणून आमी ही सगळी जबाबदारी आमी सगळ्यांनी घेवची अशें तुमचे कडेन सगळे कडेन मागता।